नमस्कार. फाटले 2 एपिसोड हे लिपीवादाचेर जाले आनी आमी चिंतलें की म्हत्वाचे अशे जे कांय मुद्दे आशिल्ले ते आयल्यात, सांगप जालां. आनीक तो विशय फुडें वाडोवपाची गरज ना. पूण फाटल्या एपिसोडा उपरांत कांय कमेंट्स आयले जांचे मदीं प्रस्न आशिल्ले. आतां प्रस्न कोणूय फकाणां करपाकूय विचारता, पूण हे तशें दिसलें ना. म्हाका दिसलें की ह्या प्रस्ना फाटल्यान सत जाणो जावपाची, वो आपल्या मनांत कितेंय जें स्पश्ट जावंक ना तें स्पश्ट करून घेवपाचो हावेस आसा आनी तो प्रामाणीक. देखून म्हाका दिसलें की तांची जी गरज आसा वो तांकां जें जाय अशें दिसता तें दिवप ही म्हजी लागणूक. आनी त्या प्रस्नाच्यो जापो दिवप हें गरजेचें. त्या पासत हो आयचो व्हिडियो. प्रस्न विचारल्यात तातूंत भितर म्हत्वाचे अशेय आसात, चडशे म्हत्वाचे नात अशेय आसात. पूण हांव जाता तितले घेवंक सोदतां. एक म्हत्वाचो प्रस्न आसा तो कॉन्स्टिट्युशनांतलें आर्टिकल 29(1). रोमी लिपी विशीं जी मागणी आसा तिका आदार दिना. गजाल अशी की ह्या आर्टिकलाचो जायतो मिसयूज जाला आनीक लोकांक मिसगायड करपा पासत ह्या आर्टिकलाचो उपेग जाला. देखून जण्याकल्यान म्हणटा हांव, जण्याकल्या नागरिकान आर्टिकल 29(1) कितें सांगता, कसलो हक्क दिता आनी त्या हक्काची शीम कितें हें जाणा जावप बऱ्याक पडटा. आतां हें आर्टिकल कितें सांगता तें पयलीं पळोवचें पडलें. ताजेर कितेंय उलोवच्या आदीं आर्टिकल कितें सांगता. आर्टिकल 29(1) सांगता, एनी सेक्शन ऑफ द सिटिझन्स residing in the territory of India or any part thereof, having a distinct language, script or culture of its own, shall have the right to conserve the same. आतां हातूंतल्यान 2 मुद्दे वयर सरतात. पयलो म्हणजे हो जो हक्क दिला, हो रायट कितें म्हणून दिला तर नागरिकांची वो एका सेक्शनाचे जर एक निजाची भास, लिपी आनी संस्कृताय आसा जाल्यार ती सांबाळून दवरपाचो हक्क ताका आसा. म्हणजे ती सांबाळून दवरपाचो हो हक्क ताका दिल्लो आसा. ह्या हक्कान दुसरे कोणाचेर कसलें काम सोपयिल्लें ना. ह्या आर्टिकलान सरकारान अमकें करचें म्हणून सांगिल्लें ना, वो आनी खंयच्याय संस्थेन इन्स्टिट्युशनान कितेंय करचें अशें सांगिल्लें ना. हक्क नागरिकांक दिला आपली खाशेली भास, लिपी आनी संस्कृताय सांबाळून दवरपाक. आतां कोणूय जर हाका आडखळ हाडूंक लागलो जाल्यार तें कायदो मोडप जाता आनी देखून कोर्टांत वचूंक जाता आनी ती आडखळ जी आसा ती बंद करूंक जाता. आडखळ केली जाल्यार, ना जाल्यार तुका रायट आसा, तूं फ्री आसा तुजी भास, लिपी आनी संस्कृताय सांबाळपाक. म्हणटकूच ह्या आर्टिकला सकल
खंयच्याच नागरिकाच्यान म्हणूंक जायना की सरकारान हें करचें वो आनी कोणें हें करचें वो दुसरे खंयच्याय मनशान अमकें करचें ना. हक्क तुका दिला सांबाळपाक. आडखळ आयली जाल्यार तुका कोर्टाचें दार उक्तें आसा. हो एक मुद्दो. आतां दुसरो मुद्दो आसा तोय म्हत्वाचो आनी त्या पासत ह्या आर्टिकलांतलीं 4 उतरां खूब म्हत्वाचीं. पयलीं उतर आहा तें हॅविंग अ डिस्टिंक्ट लँग्वेज, स्क्रिप्ट ऑर कल्चर ऑफ इट्स ओन. डिस्टिंक्ट आनी ऑफ इट्स ओन हे 4 उतरां खूब म्हत्वाचीं. आतां डिस्टिंक्ट आमकां भास आसा, दुबाव ना. डिस्टिंक्ट आमची आयडेंटिटी आसा. डिस्टिंक्ट आमची संस्कृताय आसा म्हणजेच आयडेंटिटी म्हणूं येता. पूण डिस्टिंक्ट आमची लिपी ना. ती रोमन लिपी आसूं वो देवनागरी लिपी आसूं वो कर्नाटकांत वापरतात ती कन्नड लिपी आसूं, खंयचीच लिपी आमची डिस्टिंक्ट लिपी न्हय. दुसऱ्यो आनिकूय भाशा त्यो लिपी वापरतात. मागीर ऑफ इट्स ओन म्हणजे ती तुजी निजाची आसूंक जाय. ती तुजी स्वताची आसूंक जाय. हें गरजेचें. भास आमची स्वताची, आयडेंटिटी आनी संस्कृताय आमची स्वताची, पूण लिपी आमची स्वताची न्हय. रोमन लिपीचो जल्म गोंयांत कांय जावंक ना, आमच्या देशांतूय जावंक ना. ही लिपी युरोपांतल्यान आयली. युरोपांतल्यो 6 भासो रोमन लिपी वापरतात आयज. इंडोनेशिया सारको देश वापरता आनी घडये आफ्रिकेंत वायर कडेन आनिकूय कोणूय वापरता आसत. म्हणजे ती आमची स्वताची न्हय. देवनागरीचेंय तशेंच. देवनागरी संस्कृता पासून आयली आनी आज आमच्या देशांतल्यो 12 भाशा ती लिपी वापरतात. म्हणटकच आमच्यांनी कशाच भाशेन ती डिस्टिंक्ट ओ ऑफ आवर ओन अशें म्हणूंक जायना. आनी जर तशें म्हणूंक जायना जाल्यार आर्टिकल 29(1) लिपीक लागू जायना. आतां कोणाच्याय मनांत येता हें डिस्टिंक्ट आनी ऑफ आवर ओन म्हणजे कितें, खंय आसा तें? आसा, आमच्या देशांत आसा. 4य ज्यो द्राविडी भाशा आसात, कन्नड, तेलुगू, तमीळ आनी मल्याळम, हे जणेके भाशेक आपली म्हणून लिपी आसा स्वताची. ती स्वताची लिपी जाता. तेच भशेन संताली ही भास आसा शेड्युल्ड ट्रायबांची. ती आदीं 4-5 लिपयांनी बरयताले. आतां तांणी आपली म्हणून एक ओलचिकी नांवाची लिपी केल्या आनी ते सगळे वापरतात. ही तांची स्वताची लिपी. डिस्टिंक्ट जालीच, पूण त्या भायर ऑफ देर ओन, कित्याक ती आनी कोणूच वापरना. ती तांणी आपले पासत तयार केल्या. अश्यो आनिकूय लिपी आसात. बंगाली भाशेची लिपी तांची वेगळी लिपी. गुजराती भाशेची स्वताची लिपी आसा. पंजाबी भाशेची स्वताची गुरमुखी लिपी आसा. ह्यो स्वताच्यो लिपयो ऑफ देर ओन. तशें आमचें ना. आनी देखून रोमी लिपयेक आमची निजाची लिपी वो आमची स्वताची लिपी आमच्यांनी म्हणूंक जायना. कित्याक ती पुर्तुगेजां बराबर आयली आनी मागीर युरोपांतल्यान जे मिशनरी आयले, जावं पुर्तुगेज, फ्रेंच, स्पॅनिश, इटालियन, ह्या सगळ्यांनी ती लिपी वापरल्या. म्हणटकच कशाच भाशेन ही आमची स्वताची लिपी अशें आमच्यांनी म्हणूंक जायना.
आनी तें कंडिशन सॅटिस्फाय केले बगर आर्टिकल 29(1) वापरूंक जायना. म्हणटकच आर्टिकल 29(1) फकत लिपीचो उल्लेख आसा. इतल्याच पासत त्या सेक्शना सकयल आमकां प्रोटेक्शन मेळटा. ही समजणी चुकीची. ती लिपी आमची स्वताची आशिल्ली जाल्यार तें लागू जातालें, नाजाल्यार तें लागू जायना. म्हणटकच ही खबर जाली आर्टिकल 29(1)ची. मागीर दुसरो एक प्रश्न आहा, देवनागरी गोंयांत केन्ना पावली काय म्हूण. आनी ह्या विशयाचेर रिसर्च जावंक ना. देखून म्हज्यान खात्रीन सांगूंक जायना की अमको अमको जाणकार सांगता की ही देवनागरी लिपी गोंयांत अमक्या वर्सा पावली वा अमक्या शेंकड्यांत पावली. पूण अदमास करूंक जाता. आनी तो अदमास असो. लिपी पावली ती भाशे बरोबर. लिपीक कांय पांय ना. लिपी बेश्टी येना. लिपी भाशे बराबर येता. जशी रोमन लिपी पुर्तुगेज, स्पॅनिश, फ्रेंच ह्या भाशां बराबर आयली, तशी देवनागरी लिपी संस्कृत भाशे बराबर आयली. आतां संस्कृत भास गोंयांत केन्ना पावली हो प्रश्न आसा. गोंयांत 16 राजवटी जाल्यो. निमण्यो 3 राजवटी म्हळ्यार कदंब, जांची भास कन्नड, बहामनी वो आदिलशाही, जाणी पारसी भास वापरली, आनी पुर्तुगेज, जाणें राजकारभार पासत पुर्तुगेज वापरली. आनी ही सुमार 1000 वर्सां. म्हणटकच संस्कृत भास जी गोंयांत आयली ती 1000 वर्सां आदीं आसूंक जाय. कितले आदीं हें सांगप कठीण. 1000 वर्सां आदीं खात्रीन, पूण 1500 वर्सां आदीं वो 2000 वर्सां आदीं तें सांगप कठीण. ते पासत कोणेय तरी रिसर्च करची पडटली संस्कृत भास केन्ना गोंयांत आयली ती. म्हज्या कोतान 1000 वर्सां आदीं खात्रीन, पूण ताच्या आदीं कितलीं वर्सां हें सोदून काडचें पडटलें. पूण हे भाशेन लिपी आयली. मागीर एक प्रश्न आसा कर्नाटकांतल्या कोंकणी शिक्षणा विशींचो. प्रश्न विचारपी म्हणटा की 3 लिपयांनी थंय पुस्तकां तयार केल्यांत. नागरी, कन्नड आनी रोमन. आनी ती त्या शाळांनी वापरतात म्हणून. आपणें पळयलाय म्हणटात. हांवें कांय पळोवंक ना असलें पुस्तक. 3 लिपयांनी तयार केल्लें शाळेंत शिकोवपाचें पुस्तक. आयकूंकूय ना ते विशीं. म्हजे जायती इश्ट कर्नाटकांत आसात, पूण केन्ना आयकूं ना असलें पुस्तक काडलां म्हणपाचें. कन्नड लिपी आसूं येता, कित्याक कर्नाटक सरकार कन्नड भास, कन्नड लिपी हांचो आग्रो धरता. आनी ताका लागून घडये ना आमचे राज्यांतलें शिक्षण, आमची राजभास कन्नड, देखून थंय कन्नड लिपी आसूंकूच जाय असो घडये हट्ट तांणी धरलो आसूं येता. पूण 3 लिपयो आसात म्हणपाचें म्हाका खबर ना. आतां प्रॉब्लेम असो, समजुया 3 लिपयो आसात. ही कोंकणी भास उलोवपीच भुरगीं शिकतात ही भास. 3 क्लासांनी बसचीं पडटलीं. एक क्लास कन्नड लिपयेन शिकपाचो, एक क्लास नागरी लिपयेन शिकपाचो आनी एक क्लास रोमन लिपयेन शिकपाचो. 3 वेगळे क्लास. ह्या भुरग्यांक एकामेकाचो आदार मेळूंक पावचो ना, कित्याक जणेकल्याची लिपी वेगळी. खूब फावटी कॉलेजांनी, हायस्कुलांनी वो विद्यापिठांनी हुशार भुरगीं दुसऱ्या भुरग्यांक आदार करतात, पालोव दितात कितेंय कळना जाल्यार, आनी तीं भुरगीं तांचे बगले वतात. वो एकामेकां मदीं सहकार आसता. भुरगें जर पावलें ना 3 दीस दुयेंसाक लागून क्लासाक, जाल्यार दुसऱ्यां कडले नोट्स तें घेता. हें कर्नाटकांत जावपाक कठीण जातलें.
कित्याक दुसऱ्या भुरग्याची लिपी दुसरी आसूं येता. म्हणटकच हो जो सहकार भुरग्यां मदीं आसपाचो तो आसप कठीण. एकाच क्लासांतलीं 2 भुरगीं आसत जाल्यार जावं येता, पूण 2 वेगळे क्लासांतलीं भुरगीं आसत जाल्यार जावं नजो. आतां गोंय आनी कर्नाटक हांचे मदीं एक मोठो फरक आसा शिक्षणा संबंदान. आमच्या गोंयांत मुळावें शिकप कोंकणी भाशेंतल्यान जाता आनी तें शिकप सगळ्यां पासत. कोंकणीक एकूच लिपी नागरी. म्हणटकच जें भुरगें कोंकणी भाशेंतल्यान शिकता तें नागरी लिपयेंतल्यान शिकता. आतां मुळावें शिकप कोंकणी भाशेंतल्यान जाता हाचो अर्थ असो की कोंकणी हो विशय न्हय, कोंकणी मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, माध्यम. कोंकणी भाशेंतल्यान भासूच न्हय, हेर विशयूय शिकतात. हें कर्नाटकांत ना. कर्नाटकांत कितें केलां, मुळावें शिकप जें आसा प्रायमरी ती कन्नड भाशेंतल्यान, कित्याक ती राज्याची राजभास, त्याच भाशेंतल्यान मुळावें शिकप जातलें. हायस्कुलाच्या पयल्या वर्साच्यान तांणी कोंकणी हो विशय दिला, ऑप्शनल, तो कंपल्सरी ना. आनी तो कित्याक दिला? फकत कर्नाटकान न्हय, केरळानूय तेंच केलां. म्हणजे आदीं तो 6वेक सुरू जातालो, 6थाक. आतां घडये नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे घडये तो 7वेक सुरू जायत, कित्याक प्रायमरी 6वे मेरेन वता अशें म्हणटात. एक विशय आनी तोय बी ऑप्शनल. तुका जाय जाल्यार घे, ना जाल्यार हिंदी घे. म्हणटकच हो येदो मोठो फरक दोनूय कडल्या शिक्षणांत आसा, हें मतीन दवरपाक जाय. देखून कर्नाटकांतली जी कितें वेवस्था आसा ती गोंयचे वेवस्थे परस खूब वेगळी आसा. आनी ताजें कारण थंय जो कोंकणी लोक आसा तो मायनॉरिटींत आसा. गोंयांत आमी कोंकणी भास उलयतात ते लोक मेजॉरिटींत आसात. 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे 100रांतले 70 जाणांनी आपली मायभास कोंकणी म्हणून सांगल्या गोंयांत, म्हणजे मेजॉरिटी. ही परिस्थिती कर्नाटकांत आनी केरळांत ना. थंय कोंकणी लोक थोडो आसा. आनी ह्या दोनूय सरकारांनी कोंकणी लोकांक लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणून मानून घेतल्या. आनी लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणून मानून घेतिल्ल्यान तांची भास शिक्षणांत दिवची पडटा. कंपल्सरी करूंक जायना, पूण ऑप्शनल म्हणून दिवची पडटा. ती ह्या दोनूय सरकारांनी दिल्या. देखून कर्नाटकांतली वेवस्था आमकां गोंयांत लागू जायना. मागीर कांय बारीक बारीक प्रस्न आसात. हांव फटाफट तांच्यो जापो दिवंक सोदतां. एक प्रस्न आसा की राजभास आंदोलना वेळार दिल्लीक जीं डेलिगेशन्स गेल्लीं तातूंत कोण आशिल्ले? वो तातूंत क्रिस्तांव आशिल्ले काय कितें? गजाल अशी. प्रधानमंत्र्या बगरेर सॉरी, ताणें प्रस्नांत म्हळां की प्रधानमंत्र्याक डेलिगेशन मेळिल्लें ताजे विशीं खबर केल्या. राजभास आंदोलना वेळार प्रधानमंत्री राजीव गांधी तांकां एकूय डेलिगेशन मेळ्ळें ना. कोंकणी प्रजेचो आवाजाचें एक डेलिगेशन गेलें आनी तें PV नरसिंह राव हांकां मेळ्ळें. आनीकूय कांय फुडाऱ्यांक मेळ्ळें, पूण मुखेल फुडारी तो. कित्याक ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट हें खातें, मानव संसाधन खातें ताजे कडेन आशिल्लें आनी ताजे खाला हो विशय येतालो. देखून कोंकणी प्रजेचो आवाजाचें डेलिगेशन 5 जाणांचें वचून नरसिंहरावाक मेळ्ळें. 5 जाण कोण? खासदार एदुआर्द पालेर, प्रजेचो आवाजाचो निमंत्रक पुंडलीक नायक, तोमाझीन कार्दोस, दामोदर मावजो आनी हांव.
आमचे 5 जाणांचें डेलिगेशन नरसिंहरावाक मेळ्ळें आनी तांणी जे जे कितें प्रस्न आमकां विचारले तांच्यो जापो आमी तांकां दिल्यो आनी आमकां दिसलें की तांकां आमी कितें सांगतात तें पटलो म्हणून. हें डेलिगेशन जें गेलें तें फकत हिंदूचें नाशिल्लें वो फकत क्रिस्तांवांचें नाशिल्लें, दोगांचें आशिल्लें. आनी सगळें आंदोलन जशें ओपिनियन पोला वेळार हिंदू आनी क्रिस्तांव मेळून झुजले तेच भशेन ह्या आंदोलनांतूय हिंदू आनी क्रिस्तांव मेळून झुजले. क्रिस्तांवांचो आंकडो चड आशिल्लो, तो कोणाच्यान ना म्हणूंक जायना, ती गजाल खरी, पूण झुजले बाराबर, एकल्यान दुसऱ्याक कुशीन दवरलो ना. आनीक एक प्रस्न आसा की सरकारी एकाडेमी सरकार ग्रँट दिता, त्यो कश्यो आनी कितल्यो दिता काय म्हणून. हांगा एक समजून घेवंक जाय की कांय सरकारी संस्था आसात आनी कांय प्रायवेट संस्था आसात. ग्रँट म्हणटा तें उतर फकत प्रायवेट संस्थांच्याच संबंदान येता. आतां कला अकादमी, ताणें कोंकणी कला अकादमी म्हणा प्रस्न विचारतल्यान तशें नांव सारकें न्हय तें. कला अकादमी ती कले पासत वावुरता, संगीत, नाटक, नाच तांचे पासत. कोंकणी गोवा कोंकणी अकादमी वेगळी आसा, ती भाशे पासत. पूण सांगपाचें म्हणजे कला अकादमी, तियात्र अकादमी, गोवा कोंकणी अकादमी, गोवा मराठी अकादमी ह्यो सरकारी अकादमी. आनी ह्या अकादमीचो आख्खो खर्च 100 रुपये खर्चिले जाल्यार 100 रुपये सरकार खर्चिता. तिका ग्रँट म्हणटात. बजेटांत ते आंकडो सांगिल्लो आसता आनी त्या प्रमाणे तांचे प्रोजेक्ट एप्रूव जावन खर्च सरकार करता सगळो. तांच्या जे काम करपी आसात तांकां पगार दिवपाचो, प्रोजेक्टांचो आनी हेर सगळो. म्हणटकूच सरकारी ज्यो संस्था आसात तांचो खर्च सगळो सरकार करता. आनी प्रायवेट संस्था आसात, देखीक कोंकणी भाशा मंडळ, दालगाद कोंकणी अकादमी, ह्यो प्रायवेट संस्था जांकां सरकार ग्रँट दिता. ती ग्रँट सदांच एका आंकड्याची आसता अशें म्हणूंक जायना. 4 वर्सां आदीं एक आंकडो आशिल्लो, 2 वर्सां आदीं एक आंकडो आशिल्लो, अंदू घडये आनी एक आंकडो आसा. सरकारा कडेन कितले पयशे आसात आनी ह्या संस्थांची गरज कितली आसा हें पळोवन सरकार ते पयशे दिता ग्रँट म्हणून. आतां ह्या वर्सा खंयचे संस्थेक कितले दिल्यात तें म्हज्यान सांगूंक जायना, कित्याक खंयच्याच संस्थेचो हांव वांगडी ना. पूण तें मेळोवपाचो सोंपो उपाय आसा. आमचे कडेन RTI कायदो आसा, रायट टू इन्फॉर्मेशन. खंयच्याय नागरिकान अर्ज करीत जाल्यार ही सगळी म्हायती मेळटा. म्हणटकूच त्या भशेन ती घेवं येता. मागीर एक निमणो प्रस्न आसा आनी तो इंट्रस्टींग म्हणचो वो कितें म्हणचो म्हाका कळना. प्रस्न विचारपी आरोप करता वो प्रस्न विचारता तेंय बरें स्पश्ट जायना, पूण हांव तो प्रस्नूच अशें धरतां. हांव म्हणजे तो तूं म्हणटा क्रिस्तांवांचो दुस्वास करता, वो घडये तो करता असो आरोपय करता जायत उगडास जायना म्हाका. म्हज्या संबंदान सांगचें जाल्यार म्हजें आनीक गोंयच्या क्रिस्तांव समाजाचें नातें 60 वर्सां आदीं वता मुंबय. हांव शिकपाक गेल्लो तेन्ना सावन. मागीर आमी ओपिनियन पोल बराबर झुजले. मागीर पार्लमेंटान जेन्ना रायट टू फ्रिडम ऑफ रिलीजन बील आयलें तेन्ना आर्चबिशप राहुल गोंसाल्विसा बराबर जायत्या सभांनी उलयलो आनी ह्या भशेन जायत्यो गजाली आमी बराबर करीत आयल्यात. हांव एकूच देख दितां आनी थांबतां. 1986 वर्सा 1986 वर्सा पोप जॉन पॉल II गोंयांत आयले.
भारताक भेट दिल्ली तांणी ते गोंयांतूय आयले. कांपालार मीस जाले, हजारांनी लोक, व्हडले मीस. आनी त्या मिसांत एक रीत आसता आसूंक जाय भेटवण करपाची बाबसाहेबाक. म्हणटकच धर्मीक फुडाऱ्यांनी ती भेटवण करपाक गोंयकारां मदल्यान 5 मनीस वेंचून काडले. हिंदू, क्रिस्तांव आनी मुसलमान तिनूय धर्मांतले. त्या 5 जाणां मदलो एकलो हांव. आमकां इन्स्ट्रक्शन्स दिली आदीं की हरशीं भेटवण म्हळ्यार कितेंय घेवन वचप, फळां वो फुलां वो त्या भाशेन. पूण हांगा सिक्युरिटीचो प्रस्न आसा, देखून तुमी कांय व्हरप ना. तुमी वचप, बाबसाहेबा मुखार बसप आनी पोसो, तुमचो पोसो बाबसाहेबाल्या पोशांत दवरप हातांत. म्हणटकच त्या भाशेन आमी 5य जाण गेले आनी एका बराबर वचूंक ना, एका फाटल्यान दुसरो ह्या भाशेन. आनी पोसो आमचो बाबसाहेबाच्या पोशांत दवरलो आनी बाबसाहेबान आमकां जणेकल्याक एक रोजरी हातांत दिली, म्हाकाय दिली. ती रोजरी आज मेरेन म्हजी मोठी म्हत्वाची वस्त म्हणून हांव म्हज्या आरमारीन दवरून सांबाळीत आसां. आतां प्रस्न विचारतल्यानूच थारावचें की हांव क्रिस्तांव लोकांचो दुस्वास करतां वो ना. तें म्हज्याच तोंडान सांगून कांय उपेग ना. गणेकलो म्हणटलो तूं तुका डिफेंड करताच. हांवें ना म्हळें तरी तें ताका पटत म्हणून सांगूंक नजो. देखून त्या प्रस्नाची जाप हांव दिना, ताणेंच थारावचें. वो आनी कोणाच्याय मतीन असलो दुबाव आसत जाल्यार तो ताणीच थारावचो. हांगा आज हांव थांबतां. ही जी जापो हांवें दिल्यात प्रस्नाच्यो त्यो तुमकां सारक्यो दिसल्यो जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगल्याचें बरें जावचें अशें मागतां.